नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकारीच्या ह्या खास कार्यावळीन तुमचे स्वागत। ह्या पावसाळी अधिवेशनात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी एक व्हडली घोशणा केली। ती घोशणा कितें तर गोंयांत 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर जी घरां आसात ती सगळीं घरां कायदेशीर करपाच्या संदर्भात, त्या सगळ्या लोकांक मालकी हक्क दिवपाच्या संदर्भात आनी जी घरां मूळ मालकांनी दुसऱ्या कोणाक भाड्याक जर दिल्ली आसत नाजाल्यार विकली आसत इलिगली, तिवूय घरां कायदेशीर करपाच्या संदर्भातलो हो डिसिजन सुमार 6000 लोकांक ताचो फायदो जातलो असोय दावो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्लो आसा। 1975च्या सुमारास ही येवजण सुरू जाल्ली। मूळ गोंयकारांक जे अर्थीक दृश्ट्या कमकुवत, ज्यांच्या कडेन जमीन ना अशा पद्दतीच्या गोंयकारांक ही येवजण त्या वेळार काँग्रेस सरकारान सुरू केल्ली। आनी आत्ताच्या परिस्थितीत ह्या येवजणेचे कितलेशेच विशय तयार जाल्ले। लोकांनी जी सुरवातीची जी घरां आसलीं ती दुरुस्त करून लोकांनी योग्य पद्दतीन घरां बांदलेली, कांय लोकांनी ती घरां विकलीं, कांय नव्या लोकांनी ती जमनी ती घरां विकत घेतलीं, असो वेगवेगळे विशय आसले। म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 3 ते 3.5 हजार नवीन एप्लिकेशनां 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर आमकां 100 स्क्वेअर मिटर जमीन दिवची अशी नवीन एप्लिकेशनां सरकार कडेन पेंडींग आसा। आता हो निर्णय घेतल्या उपरांत पुराय गोंयांत एक अशा पद्दतीची परिस्थिती वातावरण तयार जालें की ह्या सरकाराक आनी स्पेशली मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां गरिबांचो इतलो पुळको आयलो, गरिबांच्या ह्या परिस्थितीची तांचें काळीज एकदम पिघळ्ळें आनी तातूंतल्यान तांणी हो डिसिजन घेतलो आनी सरकारान ह्या लोकांक थाकाय दिवपा खातीर हो डिसिजन घेतलो। पुणून जेन्ना वास्तवाचो अभ्यास आमी केलो, रियलिटी समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो, तेन्ना आमच्या लक्षात आयलें की ह्या सगळ्या प्रकरणा फाटल्यान एक बॅकग्रावंड स्टोरी आसा। आनी ही बॅकग्रावंड स्टोरी कितें आनी कित्याक लागून सरकाराक हो डिसिजन घेवचो पडलो, ही स्टोरी आयज आमी समजून घेतले। आनी त्या स्टोरी खातीर आमच्या वांगडा आसात पर्वरी मतदारसंघात सुकूर ह्या पंचायत वाठारांत रावपी बाब निलेश गजानन च्यारी। निलेश, तुका येवकार ह्या कार्यावळीन। बाब निलेश गजानन च्यारी आनी 20 पॉयंट प्रोग्राम हाचो संबंध कितें असो पयलो प्रश्न तुमच्या मनात आयला आसतलो। निलेश गजानन च्यारी हाच्या बाबतीत एक अशी केस घडली की 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर ऑलमोस्ट 75-76 ह्या वर्सा ताच्या बापायक तो प्लॉट सँक्शन जाल्लो। आयज 2025 मेरेन निलेश ल्हानाचो व्हड जावन त्या सुकूर पंचायतीन त्या 20 पॉयंट प्रोग्रामान रावता। आनी आकस्मीक एक प्रकरण घडटा, एक लिगल प्रकरण घडटा आनी तातूंतल्यान निलेश गजानन नायक हाचें घर हें मोडपाचो प्रकार घडटा। आनी हो इशू पुराय गोंयभरान, गोंया भायरूय हो इशू बरोच गाजता। आनी मागीर ताची अशी कितें तरी एक परिस्थिती निर्माण जाता की 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर ज्यो इल्लिगॅलिटी जाल्यात त्यो सगळ्यो इल्लिगॅलिटी सरकाराक मोडच्यो पडटल्यो अशी परिस्थिती निर्माण जाता। आनी मागीर सरकार आकस्मीक एक डिसिजन घेता आनी ह्या सगळ्या लोकांक कायदेशीर करपाची ऑर्डर दिता। निलेश, म्हाजो पयलो प्रश्न, तूं सुकूर पंचायतीन 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर तुमी रावता। आमी सुरवात तुज्या बालपणा पासून करया। हो 20 पॉयंट प्रोग्रामाचो 100 स्क्वेअर मिटर प्लॉट तुज्या बापायक खंयच्या वर्सा सँक्शन जाल्लो, मागीर तुमी थंय घर केन्ना बांदलें आनी फ्रॉम 76 टू 2025 हो सगळो प्रवास तुजो त्या वाठारांत कसो गेलो? आमकां बाबाक अलॉट जाल्लो 1976 76 मागीर ते घर बांदपाक आमचे कडेन ताका नासलें, कित्याक ते जंगल आसलें सगळें, सो बांदपाक वचोंक ना थंयसर। मागीर थोड्या दिसांनी ते घरां येयलीं, मागीर बांदपाचें थरयलें बाबान। सो बाबान ते जागो घेतलो, बांदपाक स्टार्ट केलें। पूण आमची आर्थीक स्थिती नाशिल्ल्या कारणान बाबाची ते हळू जातालें। 87 मेरेन आमकां गेलें थंयसर। 87 आमकां हावस टॅक्स स्टार्ट जालें, रावंक लागली आमी थंयसर। मागीर ते रावपाक येयलीं सगळे। हांव 4th स्टँडर्डान काय कितें आसलो तेन्ना आमी शिफ्ट जालीं थंयसर रावपाक। आमचें घर खूब कशी आसली आनी तितून रावतालीं। पावस येयलो जाल्यार आमकां राम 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 करून रावचें पडटालें, अशी परिस्थिती आसली आमची। सो थंयसून मागीर व्हडले जाले। बाबान इल्लें करून आमचे फॅमिली व्हडली जावंक लागली। आमी 14 जाणां भावंडां आमी। सो जागो पावना जालो, सो ते मातशें वाडयलें थंयच्या थंय। आनी मातयेचेंच घर सगळें तशेंच आसलें।
हांव जेन्ना कामाक लागलो स्कुलाक कॉलेज स्कूल सोंपल्या बरोबर हांव कॉलेजीक वयतालो तेन्ना कॉलेजीनसून हांव पेपर्स घालतालो सांची कॉलेज आसताली सकाळचे न्यूज पेपर्स घालप दूद विकप आनी ते पयशांचेर हांव इल्ले इल्ले करून घराक हे करूंक लागलो घराक पयशे मोडूंक लागलो आनी इल्ले इल्ले करून घर ते चिऱ्यांनी बांदूंक लागलो तेन्नाच हांवें ल्हानाचो व्हड जाताना हांवें थंय पळयलां कितलेशेच लोक नांवार एकट्याचे आसताले पूण रावंक दुसरोच येतालो पूण आमकां तें कळनासलें कित्याक आमी तितून इनवॉल्व जायना ती पळय आमच्या शेजाऱ्याक शोभना हरमलकर म्हणून आसा तिजो घोव सुरेश हरमलकर तेणें तशेंच विकतें घेवन थंय रावंक येयलो घर बांदतना तेणें लायट उदक आमचेच वापरली शिमीट आमगेरच दवरतालो सगळें आमचे मदत घेतली घर बांदलें तेणें दुरीक घातलो चोशी वाटेन घर थापयेचें बांदलें जें तेन्ना आमकां तें व्हडलें कशें दिसतालें थापयेचें घर बांदप म्हणजे कोण वाश्याचें घर बांदलें तें अलावड नासलें तरी तेणें सगळें हें केलें पूण तें कशें केलें तो कदंबन कामाक आसतालो पयसो आसलो केलें तेणें आमी तें पळयताले फक्त आमकां तें व्हडलें कशें आई म्हणटाली अशें घर बांदूंक जाय अशें करून म्हाका सांगताली सो तें आयकताले आमी तेणें बांदलें मागीर तेणें सगळें करून जालें जेन्ना आमी थंय टॉयलेट बाथरूम बांदपाक मागीर तर जंगलां सोंपोंक लागलीं म्हणटा टॉयलेट बाथरूम करूंक जाय आमी तो गव्हर्मेंटाचो टॉयलेट मेळ्ळो तेन्ना ते टाकी मारपाक जेन्ना पळय हें केलें तेन्ना ती बायल झगडोंक लागली आमचे कडेन तेन्नाच्यान तिणें झगडी स्टार्ट केली की टाकी थंय दुर्गाक तेकोन मारूं नाका हे ते वयल्यान सुरू तिची झगडी म्हणजे हांगाल्यान तुमचें कॉन्फ्लिक्ट सुरू जालें शेजारी शेजाऱ्याचें आनी हे कॉन्फ्लिक्ट मागीर ह्या परिस्थितीक पावलें निलेश बाब तुमी 70चे आणि 70तल्यान तुम्ही पर्वरी हांगासर शिफ्ट जाले ल्हानपणांसून पर्वरीक कामाक येयल्लो पळय तेन्नाच्यान पर्वरीत सेटल्ड आसा हय हय आता एक प्रश्न सदांच चर्चेक येता की हो 20 पॉयंट प्रोग्रामान खरेंच गोंयकार उरल्यात काय कितें की गोंयकारांनी भलत्यांकूच ह्यो प्लॉट विकून घरां विकून तुज्या सुकूरची 20 पॉयंट प्रोग्रामाची परिस्थिती कितें आसा आता सुकूरच्या बाबतीन आमकां सगळें खबर आसा म्हणजे हांव तें सांगू शकता हय आता तो 20 पॉयंट आहा पळय न्हू आमचो थंयसर अरावंड 200 सुमार घरां आसा अरावंड 200 सुमार घरां आसा 20 अलॉटेड घरां ओके पूण ते अलॉटेड घरां भितर 60% गोंयकार आसा 40% आउटसायडर्स आसा ओके विकते घेवन गोंयकारांनी तांकां विकल्या आनी जे विकले घेतले पळय तितून थोडे गोंयकारूय आसा ओके हांव म्हणना की सगळ्यात मायग्रंट्स आसा गोंयकारूय आसा आता निलेश तुमची आणि त्या शेजारणीची झगडी सुरू झाली तुम्ही ते सोकपीट मारतना तिने ऑब्जेक्शन घेतलें त्या झगडे उपरांत मागीर तुम्ही ते सोकपीट घातल्या उपरांत तुम्ही ते रिकन्स्ट्रक्ट केलें तुजें घर ते सोकपीट मारून जालें सगळें सिस्टमॅटीक कित्याक तेन्ना आमचें घर धाकटें हय हय सो आमकां कोण आडोवपाक करपाक येयलो तो टॉयलेट जो बांदलेलो तो गव्हर्मेंटाचो सो तेंच्या कायद्या अंडर तेंच्यांनी बांदलो सो तेन्ना कोणाचें ऑब्जेक्शन तुजें घर तुवें परत रिकन्स्ट्रक्शन केन्ना केलें आतां हे 5 वर्सांक जेन्ना पंचायत इलेक्शन आसलें पळय तेन्ना इलेक्शनाच्या हितून हांवें तें बांदपाक स्टार्ट केलें वयर स्लॅब घालता म्हटलें पंचाक सांगलें आमच्या हांव स्लॅब घालूं रे तो म्हणूंक लागलो घाल फायल करची पडटा फायल करीत जाल्यार तुका म्हणूंक लागलो 3 कॉपी करच्या तुका मेळचें ना म्हणूंक लागलो कमिशन कित्याक थंय म्हणूंक लागलो स्लॅब घालपाक अलावड ना अशें पंचान सांगलें हांवें म्हणलें सगळ्यांनी घातला मरे म्हटलें तेका तेन्ना तो म्हाका म्हणूंक लागलो कितें सगळ्यांनी घातला तुवें घाल मरे म्हणून कोण आडयता तुका दाटयांनी बांदली तुका कितें आहा अशें पंचान म्हणलें बांद तूं म्हणून हांव नकळो हेंचे फाटल्यान कितें कडसताना हांवें हात घातलो ते वयले नळे काडले स्लॅब घातलो वयर काडले वयर स्लॅब घालून जाल्या बरोबर ती बायल कंप्लेंट करपाक आता तुज्या घरांत कोण कोण रावताली म्हाज्या आई बाबा आसा आई बाबा म्हणजे वय कितें तांचें आतां बाबा आसा 74 इयर्स ऑफ एज आई आसा 68 इयर्स ऑफ एज आईच्या झोपराचें ऑपरेशन केल्लें आसा चलोंक सारकें जायना अशें तूं घर बांदलें स्लॅब घातलो वेवस्थीत कुटुंब वाडलें तशें तूं घरूय वाडयलें आता घर तू बांदल्या उपरांत शेजारणीन तुजी कंप्लेंट केली आता कंप्लेंट जाल्या उपरांत मागीर फुडलो प्रोसेस कसो सुरू जालो तिने कंप्लेंट केली कितें पयलीं पावळी पडटली आपल्या घराचेर न्यूसन्स क्रिएट केला इल्लीगल म्हणून सांगूंक ना न्यूसन्स क्रिएट केला तो काम करता आनी तेणे न्यूसन्स क्रिएट केल्या तेका लागून तिणें कंप्लेंट दिली ते न्यूसन्साक हांवें रिप्लाय केलो मागीर ते पंचायतीन म्हाका इन्स्पेक्शनाक येयली तेंच्यांनी म्हाका पोनेळ घाल म्हटलो तो घातलो सगळें जालें मागीर पंचायत इलेक्शन पळय जेन्ना येयलें
तेन्ना ते पंचाक दिसले कितें हांव म्हाजे बायलेक इलेक्शनाक बसयता तेका लागून तेणें तें दामून धरलें. ओके डिमॉलिशन ऑर्डर काडली म्हाका. ओके डिमॉलिशन ऑर्डर काडिना पंचायतीन काडली पंचायतीन डिमॉलिशन ऑर्डर काडली, शोकॉज काडली, डिमॉलिशन काडली. सेक्रेटरी तसोच सतीश गांवस म्हणून तेणें इन्स्पेक्शन कितें केलें. सतीश गांवस म्हाका दिसता फ्रॉम 2019 ऑनवर्ड्स थंय आहा तो म्हणजे सारको परमनंट सेक्रेटरी. आनी तो हेजे होर्डिंगाचेर बीन आपलें नांव येता तेजें सेक्रेटरी. ओके सीएमाक विश एका आमच्या मंत्र्यांक विश करता. ओके सो तो आसा थंयसर. पूण ते तेन्ना ते हे जाले पळय खंय पावल्ले आमी म्हाका तुजें हें जालें तुका शोकॉज काडली, डेमोलिशन ऑर्डर काडली हय. पंचायतीन. मागीर पंचायतीन डेमोलिशन काडिना फुडें हांवें त्या आमच्या स्थानीक पंचाक म्हटलें अरे म्हटलें सायबा अरे तूं म्हणून म्हणलें इलेक्शनाक बसय. हांवें म्हणलें ना रे बाबा म्हटलें हांव बायलेक इलेक्शनाक बसयना कोणा म्हाका पॉलिटिक्स नाका म्हटलें तुज्या पांया पडटा मातशें फाटीक घेवंक जाय. तेणें मागीर कितें करून ती विड्रॉ केली कंप्लेन. विड्रॉ जाली कंप्लीट. विड्रॉ जाली. ओके विड्रॉ जाली. आमी घर बांदून जालें, आमी तें घर सारकें करून जालें, आमी थंय रावंक लागलीं. शेजाऱ्याक रावतालीं ती थंय येवन रावलीं. सगळें जालें. 8-9 म्हयने कांय जाग ना कोणाची. 9 म्हयन्यांनी ती बायल परती जागी जाता खुशीची आनी बेश्टीच वयता आनी इल्लीगल घर बांदता म्हणून कंप्लेंट दिता परत पंचायत. बरें तिच्या आतां नव्या ह्या कंप्लेंटी उपरांत फुडले घडामोडी कश्यो जाल्यो? फुडल्या सकाळी तिणें 11:40 कंप्लेंट दिल्या ते कंप्लेनी प्रमाणे. 11 इल्लीगल घर बांदता म्हणून कंप्लेंट दिल्या. आनी सांजचे 5:30 सुमार पंचायतीचो पिवन सायट इन्स्पेक्शन नोटीस घेवन म्हाज्या घरा कडेन पावलो. एकाच दिसा त्याच दिसा फास्ट एक्शन येयलो. 8 दिसांनी इन्स्पेक्शनाक येयले, 4 दिसांनी इन्स्पेक्शनाक येयले. इन्स्पेक्शन केलें. इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी म्हणून म्हणलें तुवें हें वाडयलां. पयलीं केल्लेंच तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन. सो तशेंच त्याच पद्दतीन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी रोखडीच शोकॉज नोटीस काडली. शोकॉज नोटीस काडिना फुडें म्हाका परतो आकार दिलो पयलींच डिमॉलिशन काडलेलें. सो आतां कितें करपाचें एका तेका विचारलें तो म्हणून तुका आतां DOPन वयचो पडटलो आनी कितें सांगलें म्हाका. शोकॉज नोटीस काडून शोकॉजाक रिप्लाय केलो. रिप्लायाक म्हाज्या कन्सिडर केलो ना. रिप्लाय करच्या पयलीं हांवें ते बायलेची कंप्लेंट दिली की ती इल्लिगली रावता म्हणून. तुवें तिची केली कंप्लेंट? तिची कितें म्हणून तिचें घर नांवार प्लॉट नांवार ना, तें घर बांदलां तें दुसऱ्याच्या प्लॉटार. ही कंप्लेंट तिची दिली पूण तेजेर कांयच जालें ना. तिचेर कांय ना तुजेर सोमतें सकाळी कंप्लेंट सांजचो सर्वे. इन्स्पेक्शन जालें, शोकॉज नोटीस काडली, शोकॉजाक रिप्लाय दिलो, तेजेरय एक्शन ना. डिमॉलिशन काडली. डिमॉलिशन काडली पळय घराक डिमॉलिशन काडिना फुडें परती दुसरी कंप्लेंट दिली तिची. तिचेर एक्शन घेया म्हणून. तिचेर कितें कांयच ना एक्शन. डिमॉलिशन ऑर्डर येयली म्हाका. डिमॉलिशन येयना फुडें हांव DOPन गेलो. DOPन वचना फुडें 20 दिसांनी DOPनसून म्हाजी केस भायर पडली. सोमती 20 दिसां सारकी भायर पडली. सगळे जाण म्हाका म्हणटा इतली फास्ट भायर पडोंक शकना. तुजीच केस म्हाजीच केस सामकी रॅपीड स्पिडीन कन्सिडर केली भायर पडली. थंयसर म्हाका ते कळ्ळें की कोण तरी मिनिस्टर इनवॉल्व आहा. सो आमी तुका स्टे दिवंक शकना. कित्याक हांवें खूब जाणांक सांगलें. बरें म्हणजे पंचायत संचालक जे आसले आमच्यो त्यो उघडपणान सांगता पळय म्हाजेर अमक्याचो प्रेशर आहा, हांव काय करूं शकना, म्हाका ती ऑर्डर दिवची पडटा. ही एक बरी गजाल आमची पंचायत संचालक करताली. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की कोण तरी मिनिस्टर इनवॉल्व कोण आसतलो. म्हाका प्रश्न पडलो. मागीर तें जालें, सगळें जालें. मागीर हांव हें करूंक वचपाक म्हणजे त्या मिनिस्टराच्या पांयां धरपाक वचपाक म्हटल्यार 4 दिसांनी पंचायत घरा कडेन सगळे स्कॉड घेवन सगळे घेवन मोडपाक सांग नोटीस ना कांय ना, कांय सांगप ना, कांय ना, डायरेक्ट येयले मोडपाक येयले पळय. तेन्ना तेंचे कडेन डिमॉलिशन स्कॉड नासले. PWDन तांकां सांगलेलें आमचे कडेन स्कॉड अवेलेबल ना, तेन्ना तुमी पोस्टपोन करचें डिमॉलिशन. तरी आसतना पंचायत त्या दिसा कशी येयली की म्हाका स्टे घेवपाक बाबा कलेक्टराची चान्स मेळपाक जायना. म्हणजे त्या दिसा मोदी येयल्लो मडगांव. हाफ डे हॉलिडे आसली. त्या हाफ डेच्या दरम्यान ते येयले. 1:30 सुमार ते घरा कडेन येयले आनी तुमच्यान सारकें. त्या दिसा हांव कोणाक उलो मारूं कितें कांय कळना. मागीर जेन्ना तो काँग्रेसीक उबो रावल्लो पळय विकास पवार तेजो हेल्प घेतलो, तेका उलो मारलो, तो येयलो धांवत. तेणें येवन थंय सगळें हाडयलें तें. मागीर ते एक्सपोज केलें तेंकां. मागीर म्हाका स्टे मेळ्ळो डिस्ट्रिक्ट कोर्टानसून. डिस्ट्रिक्ट कोर्टानसून स्टे मेळ्ळो. मागीर उरलें 8 दीस उरलें. 15-20 दिसांनी डिस्ट्रिक्ट कोर्टानसूनय भायर पडली. मागीर हायकोर्टान गेलो. हायकोर्टान पळय गेलो तेन्ना हांव गांवांत भोंवलो पळय. म्हटलें म्हाका जर ऑर्डर येयली जाल्यार तुमकांय ती ऑर्डर मागीर फाल्यां लागू जाता. सो सगळे जाण मेळोन सरा कडेन वचोन ताका सांगया. कोणूच हेल्पाक भायर सरना. कित्याक तुजें मोडटा आमचें मोडटलो. भंय निर्माण जाल्लो न्हू सगळ्यांनी. ते सगळ्यांची घरां तशीं आहा. सगळे जाण गरीब थंयसर, श्रीमंत काय ना, त्रास करून करून वयर सरले. आनी इतले
50 वर्सां काढून थंय पयशे सगळे जोडलेले घालून घराक मोडले जाल्यार कितें करतले सगळ्यांचे विचारतात न्हू कित्याक कोणूच थंय एका हेचो ना सगळे म्हाज्या भाशेनूच आसात लोक कळ्ळें न्हू सगळे शेजारी आहा ते सगळे ती बायल सुद्दां गरीबच ती श्रीमंत न्हू पूण तिका ती अक्कल नासली की अशें जातलें बरोबर आता म्हाका एक सांग हो सगळी स्टेज आता हांगा मेरेन पावली हायकोर्टानूय तुजी केस भायर पडली आणि हायकोर्टान ऑर्डर दिली तिचे डिमॉलिश करपाचें आता प्रश्न असो आसा की जेन्ना असो आकांत कोणाचेर येता त्या मनशाक पयलो उगडास येता तो आपलो कोण तो थंयसरलो स्थानीक आमदार जो आसा ताचे कडेन वचून पांयां पडपाचें स्थानीक आमदारा कडेन तूं गेल्लो हांव मदत पयलीं करपाक स्थानीक आमदाराक लेटर केलें ताका मेळपाक ट्राय केली मेळोंक मेळ्ळें ना मागीर जेन्ना ताका ऑर्डर येयली तेन्ना म्हाका पंचायतीन आफोन येलो सेक्रेटरी ती सरपंच सोनिया पेडणेकर आहा तिच्या घोव संजय पेडणेकर आनी तो रोहळू पार्सेकर म्हणून एक पॉयंट तेंच्यांनी आफोन येलो बसयलो आनी म्हणूंक लागले पळय बाबा तुका जाणटी आवय आहा बापूय आहा तेंचे चीत म्हणूंक लागलो आनी सराक वचून चूक माग हांवें म्हणलें चूक मागपाक तयार आसा हांव चूक मागना न्हू हांव म्हणटा लोटांगण घालता म्हणटा चूक कित्याक चूक कसली चूक आतां कसली चूक ओके, ती हांव चूक नको. मागता, बरें, चूक चूक मागता मागता. म्हटलें पूण म्हाज्या घराची ऑर्डर पळय येयल्या ती कशी सेव्ह करतलो तें सांग म्हटलें बरोबर कळ्ळें ती कशी सेव्ह करतलो ती जर सेव्ह जाता जाल्यार म्हटलें हांव लोटांगण घालता म्हटलें सरा कडेन तुमच्या तशें आसा ते सांग तयार जावंक पांया पडत म्हणूंक लागलें काय ना मागीर ते 4 दिसांनी पळय जाल्यार डिमॉलिशन स्पॉट घेवन पंचायत येयली डिमॉलिश केलें ना लायट उडयली आनी केलें 8 दिसांनी तांकां कंप्लेन्स रिपोर्ट दिवंक जाय आसलो तेन्ना तेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो की कितें तरी कोऑपरेशन जालें ना म्हणून उरलें म्हणून आमकां टायम दिवचो म्हणून टायम घेतलो मागीर परते येयले मोडपाक 15-20 दिसांनी परते येयले मातशेंशें मोडलें अशें घर भितरलेच भिंती म्हणून अशें मोडलां की ते मोडूंक तांकां ऑर्डर आसली फूल मोडपाचें आनी मागीर ते हांवें ते कायद्या प्रमाणे बांदपाचें अशें कायद्या अंतर्गत बांदपाचें अशी ऑर्डर आसली पूण हेंच्यांनी ते आजून सुद्दां मोडूंक ना आनी तें घर आसा तशें आहा फक्त भितरल्यो वण्टी मोडल्या आनी म्हाका तितून रावोंक मेळना तशी स्थिती करून दवरली म्हणजे आता जाणट्या आवय बापायच्या दोळ्या मुखार हे सगळें सगळें घडलां आनी तांकां तो स्ट्रेस तुमकां सांगपाची गरज ना ती जाणटी मनशां आवयक तर खूब स्ट्रेस जाल्लो आसा कळ्ळें न्हू सो तो परिणाम जाला तुजें घर मोडपाक जेन्ना ते सगळे पावले पंचायतवाले तेन्ना तुवें धावो केलो कोण तरी मदतीक आपल्या येवचो आनी ऑब्वियसली अशा वेळार कोणूय मनीस मागीर तो राजकारणान खंयसरूय आसूं तो धांवोन येतलोच त्या वेळार नेमके तुज्या मदतीक धांवोन येवपी हे तुमच्या थळाव्या आमदाराचे प्रतिस्पर्धी अपोजिशन तुका ते येयले तांणी वेगवेगळे आरोप केले तुमच्या आमदाराचेर आरोप केले सगळे जाण मागीर ताका एक पॉलिटिकल हे तयार जाता आनी पॉलिटिकल तयार जातकूच ताणें मागीर ठरयलें हो पॉलिटिक्स करता मरे हेचें घर मोडयात आमी म्हणून आनी मागीर तेतूंतल्यान हें सगळें राजकारण जालें आतां हें जाल्या उपरांत तुज्या घरात घर मोडपाची ऑर्डर जाल्या उपरांत मागीर तूं परत हायकोर्टान कसो पावलो म्हणजे जजा कडेन हांवें जेन्ना प्लिडींग हें केलो रिक्वेस्ट केलो कित्याक जेन्ना पळय मोडपाक ऑर्डर येयली तेन्ना हांवें तेन्ना सीएमा कडेन हांव वचत आसलो 7-8 फावटी सीएमा कडेन मेळ्ळो तुमकां सीएम मेळटालो सीएम ते साखळे ते जनता दरबार भरता आयतारचो ते वचून तेजेर लोटांगण घालतालो पूण तो करतात म्हणटालो ना म्हणूंक ना तेणें करतात म्हणटालो पूण तेणें असेंब्लीक सुद्दां एक एश्युरन्स दिलें जेन्ना विजय भाईन जेन्ना बील घातलेलें प्रायवेट मेंबर 24 असेंब्ली मॉन्सून असेंब्ली तेन्ना तेणें सांगलेलें की आपूण कोणाचीच मोडूंक दिवचो ना एक आशेन आसलो की कोणाचेच मोडचें ना म्हाजेंय मोडचें ना म्हणून हांव आशेन रावलो पूण निमाणें मोडलें अशी गजाल जाली सो तूं जजा कडेन प्लिडींग केलें की आपलें घर जें मोडलां ही इलिगॅलिटी फक्त आपूण एकट्यान करूं ना ती सगळ्यांनी केल्या मागीर आपल्यारूच कित्याक हो अन्याय जजाक हांवें जेन्ना प्लिडींग केलें पळय तेन्ना दीस कंप्लेन इज ऑन यू तूं जाय जाल्यार दुसऱ्याचेर घाल आमी पळयता तेन्ना मागीर हांव कोर्टान तूं कोणाच्या विरोधान गेलो पंचायतीच्या विरोधान गेलो पंचायतीच्या विरोधान गेलो कित्याक म्हणून पंचायतीन थंय इल्लिगल लायसनां दिल्या जी दिवं शकना इल्लिगली विकल्या जे विकूं शकना ते सगळे इल्लिगल कमर्शियल लायसनां दिल्या कमर्शियल लायसनांच दिल्या ते धंदे हें चलता शॉपां चलता सगळें चलता ते सगळें चलता म्हणून हांवें कोर्टान हे दिलें पळय तेन्ना ती कन्सिडर जाली कन्सिडर जावन दिकले कळ्ळें सुद्दां की इल्लिगॅलिटी चलता म्हणून आनी तांकां कोर्ट पंचायतीन शोकॉज नोटीसी सगळ्यांक काडल्यो सुद्दां लायसनां रिवोक केली सुद्दां तरी सुद्दां शॉपां चालू आहा तुमकां आता रिवोक केलेली आहात लायसन आणि शॉपां चालू आहा म्हणजे तांकां सगळी सूट तुका कितें तें उडयलें तुका आडवो सारकें बरें आतां हें सगळें प्रकरण जाल्या उपरांत
तुझ्या त्या विनंतीक कोर्टान ताची दखल घेतली आणि कोर्टान आता ऑर्डर दिल्या की जे 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर जे इल्लीगल घरां आसात ती सगळी मोडची म्हणून, बरोबर? ती ऑर्डर पळयल्या हय. त्या ऑर्डरी प्रमाणे कितें आहा, जी इल्लिगॅलिटी जाल्ली आहा ती मोडा, मोडा. illegal हय, आहा. हय. जी इरेग्युलर आसा, हय. जर रेग्युलरायज करपाक कायदो हय. आसा जाल्यार रेग्युलरायज Regularize करा, करा. टायम घेया हय, regularize ओके, करपाक. ती ऑर्डर येयल्या ओके ओके पूण ती इम्प्लिमेंट जावपूच ना हय, अजून. कलेक्टरान ते ऑर्डरीचेर कांय हेंच करूंक ना. करूंक ना. ते तशेंच पूण आतां कायदोच चेंज जाला की बरोबर. सगळीं घरां कायदेशीर कायदेशीर. बरें, आता तुझें जें घर मोडून उडयलें, तुझ्या जाणट्या आवय बापायच्या दोळ्या मुखार भितरल्यान सगळें मोडून उडयलें, म्हणजे थंय तूं रावपाक शकता ना, स्ट्रक्चर दिसता थंय. आतां तूं जें घर बांदलेलें 100 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट मेळटा तो, तूं घर 100च्या वयर बांदलेलें ना. हांवें घर बांदलेलें पळय ते 92 स्क्वेअर मिटर बांदलेलें आनी जी पळय जागो अलॉट जाल्लो ते शेजारी असले पळय तेंचे वाटेनच्यान हांवें अर्द मिटर सोडलेलो. हय. फक्त कितें म्हणजे setbackूय तुवें सोडलो. सेटबॅक अर्द मिटरूच सोडलेलो, हय, चड हय, सोडूंक हय. ना. आनी ते रस्तो आहा 2 सायडीन, सो त्या रस्त्याक आमकां जागो सुटलेलो. सो तो जागो सुटलेलो, तो हांवें जागो एक्वायर केलो म्हणून म्हाजें घर मातशें व्हडलें दिसतालें. पूण ओके. म्हाजें 92 स्क्वेअर मिटर घर आहा, 100 स्क्वेअर मिटर घर ना. प्लॅन सुद्दां आसा म्हाजे कडेन, तें बांदला तेजें. ग्राउंड प्लस 1 बांदल्या बरोबर तें व्हडलें जालें. पूण कितें आसता निलेश बाब, की जेन्ना खंयचोय मनीस, तुकाय खबर आसा की आपूण हें जें कितें केलां तें इल्लीगल, म्हणून आतां इतलीं वर्सां जालीं तुज्या लिमिटानूच तूं आसा, तुका 100 स्क्वेअर मिटराच्या भायर पावूंक ना. म्हणून अशें जेन्ना गजाली जातात पळय तेन्ना एक पद्दत आसा आनी एक परंपरा आहा की अशा मनशांनी जे इल्लिगॅलिटी करतात ताणें कायम थंयसरल्या स्थानीक आमदाराचे गुलाम म्हणून जगपाक जाय. अशेंच तो जर वचोन तो मनीस जर फाल्यां कायदो शिकोवंक लागलो, तूं म्हाका कायदो शिकयता तुजे इल्लीगल मिटर उडयता म्हणून, अशी केस तुजी जाली काय कितें? तशीच जाल्या ती केस. कितें जालें, म्हाका सगळींच घरां तशीं आहा. आतां ती पळय भायर रावता, तिजे नांव जागो काय नांवार ना. पंचायतीन जेन्ना ती टिचर कंप्लेंट जाता तेजेर कांयच एक्शन जायना. पंचायत जर विभोवंक जाय आसलें जाल्यार पंचायतीन तिका सरळ सांगूंक जातालें की तुजेंय कायदेशीर ना तेजेंय ना. सो कित्याक बेश्टे वाडयता ती गोंया सोंपतालें तें. पूण पंचायत इतले तळाक गेली की सारकी मोडपाक गेली. आनी अशी हे मोडपाक गेली की आपणें कांयच वायट करूंक ना, आपूण सगळें कायदेशीर आसा. केलां तें फक्त गजानन चारीनूच वायट केलां. बरें, आतां तुजें घर भितरल्यान सगळें मोडून उडयलां. तुवें म्हाका बदल फोटोय दाखयले कशा तरेन भितरल्यो सगळ्यो भिंती उडयल्या. तूं आतां रावता खंय? हांव बिराडाक रावता आतां. म्हणजे ही परिस्थिती आहा. हय. आनी ते सामान पळय घरांतलें आसा, संवसार तो आमचो, आई बाबाचो संवसार, आमी जमा केल्लो. म्हाका आतां 49 इयर्स ऑफ एज. आमचो संवसार सगळो करून ते सामान पळय आहा तें जळामळा पडलां. कितें गरजेचें आहा तें सामान घेवन हांव थंय रावता. बाकी सगळें पावसान भिजता, दारां बिरां सगळें आलमारी बिलमारी कोणाकोणागेर दवरल्या तें आसा पडलें. म्हणजे ह्या सगळ्या 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या 6,000 लोकांक जो आयज फायदो जातलो, त्या 6,000 लोकांक फायदो जावपाची खरी बॅकग्राऊंड स्टोरी म्हणटात ती निलेश गजानन च्यारी म्हणू शकता. कित्याक हांवें केस घातली आनी ती ऑर्डर येयली, त्या बरोबर सीएमान हें केलें, पूण म्हाका कांय हें मेळ्ळें ना. नक्की. म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी निलेश गजानन च्यारी हाची ही बॅकग्राऊंड स्टोरी आयकली आसतली की कशा तरेन निलेश गजानन च्यारी हो स्थानीक आमदाराक बाबा पांया कडेन तेच्या वचना, ताका पांयां पडना, थंयसरल्या थळाव्या पंचायतीक आयकना, म्हणटकूच ताचें घर आमी मोडून उडयतले अशा इराद्यान ताचें घर मोडून उडयलें. पुणून हें करता आसतना थळाव्या पंचायतीकूय विसर पडलो आनी ताच्या वांगडा झगडपी ताच्या शेजाऱ्याकूय विसर पडलो की तांचीय घरां इल्लीगल आसात म्हणून. पुणून आमची घरां आमचो भाई वाचयतलो, आमच्या घरांक कोणूच हात लावपाक शकना, अशा पद्दतीचो समज आनी अशा पद्दतीची तांची भावना आसली. पुणून जेन्ना निलेश गजानन च्यारी हाचेर अन्याय जालो, त्या अन्यायाच्या विरोधान तो कोर्टान गेलो आनी कोर्टान सरसकट जी इल्लीगल आसात ती सगळीं घरां इल्लीगल मोडून उडोवची अशी ऑर्डर दिली आनी सगळ्यांचे धाबे दणाणले. निमणे सरकाराक ह्या विशयाचेर डिसिजन घेवचो पडलो आनी 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर जी घरां सरकारान अलॉट केल्ले प्लॉट त्या घरांक पूर्ण मालकी क्लास 1 मालकी दिवपाचो सरकारान निर्णय घेतला. इतलेंच न्हू तर जर ती घरां जी अलॉट जाल्ली ती जर तांणी कोणाक दुसऱ्यांक विकल्या आनी तांकां जर 30 वर्सां कंप्लीट जाल्लेली आसत जाल्यार तांकांय ताची मालकी दिवपाची अशा पद्दतीचो हो निर्णय सरकारान घेतला. 6,000 लोकांक हाचो बेनिफीट जातलो. आतां ही वोट बँक पॉलिटिक्स तर जालीच, पुणून एक मूळ आमचो बहुजन समाजाचो हो निलेश च्यारी
तेचेर आयज कशा पद्दतीचो हो अन्याय जालो आनी ह्या अन्यायाक लागून कितें परिस्थिती निर्माण जाली आनी त्या परिस्थितीचे पर्यावसान म्हणून सरकाराक हो निर्णय घेवचो पडलो आनी सरकाराक ही बांदकामां आतां कायदेशीर करपाच्या संदर्भात सरकाराक ऑर्डर इश्यू करची पडली. पुणून ही ऑर्डर ही सरकाराक स्वप्नान ह्या गरिबांची तळमळ निर्माण जाली नाजाल्यार सरकारच्या काळजाक पाजर फुटलो म्हणून हे सगळें घडलें अशें मातूय ना. पाजर आनी काळीज भलत्याचेंच रडलें आनी ताचें काळीज रडल्या कारणान सरकाराक हो निर्णय घेवप भाग पडलो. नाजाल्यार आयज पुराय गोंयच्या सगळ्या 20 पॉयंट प्रोग्राम वाल्या इलिगॅलिटींचेर सरकाराक कायदेशीर कारवाई करची पडटली आसली, कारण तशा पद्दतीची ऑर्डर ही हायकोर्टान दिल्ली आसा. म्हणटकूच भलतीच पिक्चरां तयार करून आनी भलतेंच चित्र तयार करून सरकार आपले निर्णय जे लोकांक सांगपाक सोदता ते सदांच खरें आसतात अशें न्हू, पूण ताच्या फाटल्यान एक वेगळीच स्टोरी आसता आनी ती स्टोरी आमी निलेश बाब हांच्या कडल्यान ही आयकली. कितें जावं, कारण कोणूय जावं, पूण निलेशाच्या निमतान आयज ह्या लोकांचें जर भलें जाता जाल्यार ताचें स्वागतूच करचें पडटलें. पुणून सरकारान अशा तरेन राजकीय सूडबुद्धीन वागचें न्हू. राजकीय सूडबुद्धीन एखाद्या गरीब मनशाक सतोवचो न्हू. आपूण जाय तें करूं शकता आनी आपूण जाय त्या इलिगॅलिटीक प्रोटेक्ट करपाक शकता अशें वातावरण तयार करून, असो भंय तयार करून सरकार आमच्या ह्या बहुजन समाजाच्या लोकांचो ज्या तरेन वापर करता. सरकार म्हणटकूच हेंच सरकार न्हू, हेच्या पयलीं सरकारांनी तेंच केल्लें आसा. तें जावचें न्हू. अधिकाधिक चडांत चड तुमी लोकांक थाकाय मेळोवन दिवपाक, लोकांक प्रोटेक्शन दिवपाक आनी लोकांक सांबाळपाचो प्रयत्न करचो. राजकारणा खातीर खंयच्याय थराक वचून कोणीच अशा पद्दतीच्यो कृती करप ना. म्हाका दिसता ह्या 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या बाबतींत मुख्यमंत्र्यानूय उलयलां की कांय लोक आमचेर आरोप करता आमी कोणाचें तरी घर मोडलें म्हणून. हय, निलेश च्यारी हाचें घर मोडलें आनी तें निव्वळ राजकीय सूडबुद्धीन मोडलां हें स्पश्टच जाल्लें आसा. ही राजकीय सूडबुद्धी हेच्या फुडें तरी केन्नाच अशा पद्दतीन वापरची न्हू. गरिबांक, बहुजन समाजाच्या लोकांक, अंत्योदय अशा पद्दतीच्या ह्या लोकांक सरकारान मदत करची, थाकाय करची आनी तांकां चडांत चड प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न करचो. इतलीच विनवणी आमी सरकारा कडेन करपाक शकता. निलेश बाब, तुजे खूब खूब आभार. खरें म्हटल्यार ह्या 20 पॉयंट प्रोग्रामाची खरी स्टोरी आयज तुज्या निमतान पुराय गोंयकारां मुखार पावल्ली आसा आनी अशाच तरेन वेगवेगळे विशय आमी गांवकारीच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मेरेन हाडत रावतले. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.